गोंयांत बुधवार मेरेन दाट पावसाचो ऑरेंज अलर्ट. पणजे बुट्टी कुडचड्यार रस्ते उदका पोना. अनमोड कोसळ्ळे पालसण. म्हापशाक राखणे वणत कोसळ्ळी, एकली जखमी. पावस 41 इंच पार. 12 ऑगस्टा पयलीं पंचायत वेंचणूक घेयात म्हूण हायकोर्टाच्या अर्दीक गोंय सरकाराची सुप्रीम कोर्टात चॅलेंज. सरकाराची एसएलपी हायकोर्टात आरक्षणाक आव्हान. महाराष्ट्रात मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदेच्या सरकारान विश्वासमत जिखले. शिंदे सेना आणि बीजेपी आघाडीन 164 आड 99 मतांनी जिखले विश्वासमत. आता 11 जुलैक सुप्रीम कोर्टात. काँग्रेसीची विधानसभा अधिवेशनाची तयारी. सीएलपी स्ट्रॅटेजी. काँग्रेस म्हणटा पंचायतीच्या नावान सरकाराची अधिवेशन कवळपाची चिन्हां. रिक्रुटमेंट मायनिंगाचेर आवाज. जुलयाची डेडलायन चुकली. जुवारी पुलाच्यो दोनूय बाजू एप्रील 2021 पुराय. सप्टेंबरात 4 लेनी उक्त्यो करपाचो यत्न. पीडब्ल्यूडी मंत्र्यान केले इन्स्पेक्शन. सध्या वॉच टॉवर ना. मोल्या ॲक्सिडेंटात एकलो सोंपलो. 3 मोटारींचो विचित्र अपघात. बिजापूरचो 35 वर्सांचो विनय देसाय आगताक सोंपलो. ॲक्सिडेंट कसो जालो पुलीस करतात चवकशी. रिव्होल्युशनरी गोवन्साचे पोगो बिल ह्या विधानसभा अधिवेशनात येवपाची शक्यताय उणेच. बिलाचो खंय वेगवेगळ्या खात्यांकडे संबंध. विधिमंडळान मागला सल्लो. ॲक्टिव्हिस्ट आयरिशान मांद्रेचो आमदार जिताड. एसआयटीत व्हेली लँड ग्रॅब केस. धारगळेत 1.5 लाख स्क्वेअर मेत्र जमीन बळकायली. फटिंगपणान जागो विकलो म्हूण केस. गोंयचो आदलो आर्चबिशप राहुल निकोलाव गोन्साल्विसाचेर पोन्ने गोंयच्या से कॅथेड्रलांत निमाणे संस्कार. आर्चबिशप पॅलेस आल्तीन ते से कॅथेड्रल मेरेन आर्गां ओंपून रॅली. देशात कोविडाच्यो 16,135 नव्यो केशी. ॲक्टिव्ह केशी लाखावयर. फाटल्या 24 वरांत 24 जाण सोंपले. गोंयांत दिसाक 75 नव्यो केशी. सक्रीय केशी हजारा सकयल. टीसीपी अधिकाऱ्याचेर दबाव घालून एका राजकारण्यान 16,000 माय चौखण मेत्र जमनीचे केला रुपांतर. ॲक्शन जातली. टीसीपी मंत्री विश्वजिताची शिटकावणी. रक्षा मंत्रालयाचे गायडलायनीचे रजाव दिवन नेव्हीन वास्को एका बिल्डिंगेच्या कामाचो अर्ज केलो रद्द. फ्लायिंग ऑफिसर म्हणटा सरकार आनी ऑथॉरिटी कडेन चल्लां उलोवप. अनमोड गटार पालसण कोसळ्ळे. दूधसागर देवळा लागसर घटना. रस्तो क्लियर करीसर रामनगर गोवा मार्गार येरादारी ठप्प. पणजे बस स्टँडाचेर उबे आशिल्ल्या 2 कदंबा आनी 1 खाजगी प्रवासी बशीक लागलो उजो. लाखांनी रुपयाचें लुकसाण. पुलिसांनी एकल्याक धरलो. हॉटेलां आनी रेस्टॉरंटां गिरायकांक सर्वीस चार्ज फारीक करूंक सक्ती करूंक शकना. गिरायकान आपले इत्सेन टिप्स जाय जाल्यार दिवपाची सीसीपीएचो आदेश. बागा कळंगुटे एका गेस्ट हावजाक उजो. फायर ब्रिगेडीन पालयलो. उजो कसो लागलो चल्ल्या चवकशी. पणजेच्या बाबत रस्त्यांची खर दखल. कॉन्ट्रॅक्टर इब्राहिमाचे लायसन 2 वर्सां सस्पेंड करचे म्हूण अर्ज काडूंक पीडब्ल्यूडी मंत्री काब्रालान फायल धाडली मुख्य सचिवाक. हिमाचलाच्या कुल्लूत देगणात बस कोसळ्ळी. 11 जाण सोंपले. कितलेशेच जखमी. केरळात उटंगार. रेड अलर्टाची हवामान खात्याची शिटकावणी. केंद्र सरकाराच्या अग्निवीरांची भरती करपी अग्निपथ स्किमीक सुप्रीम कोर्टात आव्हान. फुडल्या सप्तकात सुनावणी. जम्मू आनी काश्मीराच्या रियासी गांवांत लोकांनी धरिल्लो लश्कर ए तैयबाचो आतंकवादी भाजपात घुशिल्लो. 2 म्हयन्या पयलीं 18 दिसां खातीर आशिल्लो जम्मू भाजपाचो वांगडी. जम्मू बीजेपीनूच दिली म्हायती.